शिक्षणीक माध्यम विशयावेल्यान सरकारान चलयिल्ली फसवणूक आतां आनीक चड तेप खोपोवन घेवचे नात असो निर्णय भाशा सुरक्षा मंचान घेतला. जे मंत्री मंचाचेर आरोप करून अजूनय जनतेची फसवणूक करतात तांकां उगडे पाडपाचो निर्णय जाला. प्रसंग आयल्यार कोंकणी आनी मराठी प्रेमीक एकठांय येवन परत रस्त्याचेर देंवपाची तयारी मंचान चलयल्या. ह्या आठवड्यांत भारतीय भाशा सुरक्षा मंच आपली भुमिका स्पश्ट करतले. माध्यम विशयावेल्यान भाशा सुरक्षा मंच आतां प्रचंड आक्रमक जाल्ले आसून सरकाराची फटींगपणां जनते मुखार उगडी घालपाची भुमिकाय मंचान घेतल्या. मंचाचे हालींच जाल्ले बसकेंत ह्या विशयाचेर गांभिर्यान चर्चा जाल्या. सरकार अजूनय जनतेची फसवणूक करीत आसून मातृभाशेंतल्यान शिक्षण हो फटींगपणाचो नारो सरकारान लायला असो आरोप मंचान केला. मंचाच्या माध्यमांतल्यान गांवांनी वचून सभा घेवन जागृती करपाक आयल्या. भाशा सुरक्षा मंच आक्रमक जायसान सरकारान आतां मातृभाशेंतल्यान शिक्षण हो नारो प्रभावी केला. मातृभाशेंतल्यान शिक्षण दिवपाक सरकार कटिबद्ध आसा अशें मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार सांगता. जाल्यार संरक्षण मंत्री मनोहर पर्रीकर हे लेगीत मातृभाशेंतल्यान शिक्षण ह्याच विशयाचेर भर दितात. ज्यांनी शाळा मराठी कोंकणी तांकां पूर्ण सपोर्ट दिवया, तांच्या मार्फत लोकांक त्या शाळान एट्रॅक्शन निर्माण करूया. हाका लागणाऱ्यो गायडलायन्स, हाका लागणाऱ्यो ज्यो कितें पॉलिसी डिसिजन आसात, हे सगळे पॉलिसी डिसिजन करपाक आमी आमची मनां उगडी आसा. कारण आमी पॉलिसीच्या संदर्भात आमचो हालीं गोंयच्या प्रत्येक सभेत संरक्षण मंत्र्यान होच नारो लायला. मंचाच्या फुडाऱ्यांनी हाची दखल घेतल्या. गेली 4 वर्सां सरकारान चलयिल्ली फसवणूक फुडें चालूच दवरपाचो सरकाराचो हेत आसून ताचे खातीर हो नारो आसा हें मंचाक समजलां. ताका लागून चड आक्रमक जावपाची तयारी मंचान केल्या. इंग्लिशीचें अनुदान बंद करी मेरेन सरकारा विरोधांतली मोहीम सुरूच दवरतले. माध्यम विशयावेल्यान सरकारान कशी फसवणूक केल्या हाचो पाडोच भाशा सुरक्षा मंच वाचतले. सरकारान मंचाचे संघर्षाचो पवित्रो घेतिल्ल्यान आतां मंचाचे पदाधिकारी प्रचंड नाराज जाल्यात. नजारीक्रांत मराठी आनी कोंकणी मोगी पालक, शिक्षक आनी सामान्य जनता हांकां रस्त्याचेर हाडून मंचान काँग्रेस सरकारा विरोधात आंदोलन करून काँग्रेसीचो पाडाव केल्लो. आतां भाजप सरकारच तेच मार्गान वचपाक लागला आनी ताचे खातीर भाशा प्रेमींनी रस्त्याचेर देंवपाची तयारी चलयल्या. भाशा सुरक्षा मंचाचे प्रमुख प्रोफेसर सुभाष वेलिंगकर हांणी ह्यान आदींच स्पश्ट केला. माध्यम प्रश्नावेल्यान सरकार उडोवचें पडलें तरी हरकत ना. ताचे खातीर सरकार हो विशय कडेक काडून आंदोलन तीव्र करतले.